नमस्कार, पळूया प्राईम खबरो। राज्य सरकारच्या अधिकारांचे सीसीन अतिक्रमण केल्यावर खपवून घेऊताना सीसी न्याय संस्थेचे अधिकार नात। अजून सरकारची बाजू ऐकून घेतली ना मुख्यमंत्र्यांची सीसी शिटकावणी। मायनिंग बंद दौरपाचो सर्वोच्च न्यायालयाचो निर्णय पटपा सारखो न्हय, जे रितीन कोर्ट वागले ते समान न्हय, मात तांचे अधिकारांक रेस्पेद दिता म्हणून तो पाळटा मुख्यमंत्र्याचे वक्तव्य। मुरगावचे बलात्कार केशीत निलंबित केल्ले मुख्याध्यापक फुर्तादोक पणजेच्या बाल न्यायालयान दिलो जामीन। दुसरे केसीत बस्तोडेच्या सुजाता कांदोळकराक ॲक्सिडेंटात मरण। खण खात्यान नार्वे आखाड्यार धाड घालून रेव काढपी वडे धरले। 9 कामगारांसहित वडे केले जप्त, वडेकाराकूय धरलो। फाटले फावट जप्त केल्ले 4 वड्याक घाली दरेकी 35,000 फायन। आणि खेळा खात्याचे विजन 2020-2020 गोयचे खेळा उदरगतीची येवजण, केप्यातले शाळांनी वाटले खेळा साहित्य। आता खबरो विस्तारान। महाराष्ट्रातले मीन गोयातल्या निर्यात जाता ते स्थगित दवरपाचो सीसीचो आदेश म्हळ्यार न्याय संस्थेच्या अधिकारांचेर केल्ले अतिक्रमण, असे वक्तव्य मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकरान केला। खासा प्रुडंटा कडेन ते उलयताले। मात तांणी राज्याच्या अधिकारांचेर अतिक्रमण केल्यार खपोवन घेवचो ना अशी शिटकावणी तांणी सीसीक दिल्या। गोयातले मायनिंग पुरायपणान बंद दवरपाचो सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय सामको पटपा सारखो ना, मात आपूण तांचे अधिकारांक रेस्पेद दिता अशें तांणी म्हळां। शेवटी खंयच्याय कोर्टाची जर तूं ऑर्डर वायलेट जाता जाल्यार त्या कोर्टान ताजेर निर्णय घेवपाचो आसता। तूं हांव निर्णय घेवंक शकना। हांगा चल्लां कितें, खंयचो तरी पेपराचो रिपोर्टर तो आपुणूच ठरयता कंटेम जालो म्हणून आनी आपुणूच बरयता। कंटेम जर तूं जाता जाल्यार कोर्टान ठरोवपाचो आसता कंटेम। सप्टेंबर पासून ऑक्टोबर पासून ही गजाल कोर्टांच्यान स्टे येतकच ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी 4 महिने जायत आयले। आतां देर इज नॉट अ सिंगल इयरिंग वेर गव्हर्मेंट हॅज बीन हर्ड। आतां आमी आमचे एफिडेविट फायल करता, ताज्या नंतर इयरिंग जातले। म्हणजे एखादो प्रश्न जर तूं गंभीर आशिल्लो जाल्यार तो स्टे येतकच 4 आठवड्या भितर इयरिंग करून ताणें निर्णय घेवंक जाय आसलो। दुर्दैवान ही सगळी डिले करपाची टॅक्टीक, आनी हाज्या पयली कडेन कांयच ना। हांव व्हेरी क्लियरली सांगता, सुप्रीम कोर्टान खंयच आमकां भायलो ओर एक्सपोर्ट करूं नाका म्हणून आमकां सांगूच ना। इनफॅक्ट एक्सपोर्ट करूं नाका म्हणून सुद्दां सांगूंक ना। ताणें फक्त शाह कमिशनांच्यो लिजी आहा तातूंत इनवॉल्व जाल्ल्या मायनीचे मिनरल मूव करूं नाका म्हणला। बाकीच्यो करपाक शकता ऑब्वियसली। म्हणजे एखादी जर तूं लीज गोंयान सुद्दां शाह कमिशनान मेन्शन करूं ना, वी कॅन ऑपरेट इट। आमी करिना ती गजाल आमच्या ऑर्डरीमुळे। गोवा सरकारान निर्णय घेतला सगळे मायनींग लिजीस थारायले आमी, बिकॉज वी वॉन्ट टू स्टडी अँड स्टार्ट इट। शाह कमिशना भायर व्हडल्यो लिजी ना, एक काय दोन आसत। आतां आमी सुप्रीम कोर्ट मागीर आयले, त्यामुळे सुप्रीम कोर्टाक योग्य ते एफिडेविट दितले आनी मागीर तांचे कडच्यान डायरेक्शन घेवन प्रोसिजर फुडें व्हरतले। ज्युडिशरीच्या संदर्भान जजमेंट, डायरेक्शन्स, ऑर्डर्स कॅन बी इश्यूड बाय ज्युडिशियल ऑफिसर्स अँड इट कॅनॉट बी, म्हज्या म्हायती प्रमाणे कॅनॉट बी डेलिगेटेड। हांव चुकतालें म्हाका सांगचें, व्हडले व्हडले घटना तज्ञ गोंयान खूब आसात, तांच्यांनी म्हाका सांगचें की परिकर तूं चुकता म्हणून। हांगा हांव आय एम रेडी बिकॉज आय एम नॉट एन एडवोकेट, बट हांव घटना वाचल्या त्यामुळे म्हाका इतलेंच लक्षांत येता की घटनेन जे कितें पावर्स दिल्या ती पावर सुप्रीम कोर्टाक जी आसा पळय किंवा खंयच्याय कोर्टाक जी आसा ते कोर्ट दुसऱ्याक डेलिगेट करूंक शकना। ते दुसऱ्याक सांगूंक शकता ही गजाल तूं कर आनी आमकां हाड म्हणून, बट डॅट म्हणजे दे कॅनॉट बिकम अ एज्युकेटर ऑर दे कॅनॉट बी कॉजी ज्युडिशियल अगेन। सो देर आर लिमिटेशन टू पावर, त्यामुळे म्हाका दिसता आय डोंट थिंक एनीवन कॅन डायरेक्ट मी। आतां तांच्यांनी पत्र कितें बरयलां म्हणटा तेका वचून म्हजे कडेन पावूंक ना, म्हजे हाजेर अतिक्रमण करिना, पण तुमी सांगतात प्रेसान जें कितें बरयता पळय
मिडियान जे घेऊन येतात ते पळत धरतो जाल्यार ते ज्युडिशियल पॉवराचेर अतिक्रमण करतात. मजा नाही, मजा जर हांव आयकूंक जाय न्ही, मजा जे अतिक्रमण केलं जाल्यार हांव भायर मारतलो. कोणे असो तो मजा जर अतिक्रमण करपाचो दुसऱ्या मनशाक इंडिविज्युअल मनशाक किंवा संघटनेक खंयच्या हे ना अधिकार ना. जितली तांकां कोर्टान सांगला मदत करूंक जाय तितली आमी केली. ताज्या पलीकडे तांचो रोल कांयच ना. सेकेंडली ज्युडिशियल पॉवर कॅनॉट बी गिवन डाउनवर्ड. त्यामुळे करतात ते म्हाका मिळून ना, त्यामुळे हांव उलोवंक शकना. पण मिडियान जे कितें येता ते पळयत धरतू जाल्यार दे आर एनक्रोचिंग ऑन द ज्युडिशियल पॉवर ऑफ द कोर्ट, नॉट माय पॉवर. लिगल मायनींग स्टार्ट करपाची गव्हर्मेंटाक पॉवर आसा. फक्त प्रश्न इतलोच आहा की आमची आयएस ज्युडिशियरीन ताका स्टे दिल्यामुळे ज्युडिशियरीच्या सॅटिस्फॅक्शना नंतर ती आमी एक्झिक्यूट करतले. सी अल्टिमेटली कोर्ट हॅज दॅट पॉवर. न्ही वी डेफिनेटली ऑनर द कोर्ट्स राईट टू स्टे. आय मे नॉट लाईक इट द वे दे हॅव डन, आय डोंट ॲप्रिशिएट इट, बट दे हॅव द पॉवर्स अँड सिन्स दे हॅव द पॉवर्स आय डेफिनेटली अपहोल्ड दॅट पॉवर्स. मुरगांवचे बलात्कार केशीत निलंबित केल्ले मुख्याध्यापक शार्लेट फुर्तादोक पणजेच्या बाल न्यायालयान मंगळारात जामीन दिलो. 25,000 रुपयांचो जामीन आणि त्याच रकमेची हमी भरपाक तिका कोर्टान सांगला. आणि एके केशीत बस्तोडेच्या 49 वर्षाच्या सुजाता कांदोळकराक ॲक्सिडेंटान मरण आयले. काही दिसा पहिली एके अल्पवयीन चल्यान तिचेर मोटरसायकल मारिल्ली. जाल्यार म्हापशेतल्या स्कुलान वचपी चली भुरग्याक एके चलयेन लुटिल्ल्याची खबर मेळ्या. मुरगांवच्या स्कुलात ल्हान चलयेचेर जाल्ले बलात्कार केशीत निलंबित मुख्याध्यापिका शार्लेट फुर्तादोक मंगळारा पणजे बाल न्यायालयान जामीन दिलो. तिचेर पुरावे नष्ट करप आणि घाळपणाचो आरोप असा. कोर्टान तिका काय अटी घाल्यात. तिका 25,000 रुपयांचो जामीन आणि तितलेच रकमेची हमी दिवक लायल्या. तशेंच फुडले 5 दीस संबंधित पुलीस स्टेशनाचेर हजेरी लावंक सांगला आणि तपासणी यंत्रणेक सहकार्य करचे म्हणून अट घाल्या. इतले मजगतीं बस्तोडेच्या लोकांनी म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा व्हेलो. ॲक्सिडेंटांत मरण आयिल्ल्या सुजाता कांदोळकाराच्या केशीची सारखी चौकशी करची म्हूण थळाव्यांनी मागणी केल्या. 15 जानेवारीक काणका पर्रा तिका मोटरसायकल मारिल्ली. मोटरसायकल अल्पवयीन चलो चलयतालो. तिचेर जीएमसीत उपचार चलताले. मंगळारा तिका मरण आयले. गुन्यांवकारांक अटक करीसर तिची कूड घेवचे ना अशे सुजाताच्या घरचे आणि थळावे म्हणतात. तिका चढ लागले कारण ती पडली थंच ती वखताली आणि हांवें अशी माझी इकडे सणसण तमाम टकली झाली तर माझ्या हातातल्यान रक्त गळताले टकलेतल्यान. तशीच मागीर ती 100 आयल्या उपरांत मागीर आमकां आजिला दिली. पण आजिलाच्या तेंच्यांनी म्हाका 1.5 वर जालें म्हाका तेंच्यांनी हात पासून लावंक ना. आणि मागीर कितल्या वेळान म्हाजो मिस्टर आयल्या उपरांत तेंच्यांनी मागीर म्हाका 1 टिटीचें इंजेक्शन दिलें. पुलिसीन कांयच थंय हें केलें ना, म्हणजे पंचनामा केलो ना. ती गेट मोडलेली, दुसऱ्या दिसा त्या भुरग्याच्या बापायन येवन ती गेट सारखी केली आणि वयल्यान तांकां धमकी दिली की तुम्ही कोणाक कांयच सांगचें ना. आणि तो भुरगो सध्या आमच्या वाड्यार येता आणि वाड्यार येवन सांगता कोण जर म्हाजें नांव सांगना तर तुमकां टोकता म्हणटा. आणि तो भुरगो 15 वर्सांचो आसा, 8वेन आसा तो कार्तिक पार्सेकर. आमी प्रेस सुद्दां हातीन घेवपाक तयार ना जो पर्यंत ह्या भुरग्या कडेच्या आवय बापाय हांगा हाडल्या शिवाय. इतले मजगतीं चोरांनी आतां स्कुलांतल्या विद्यार्थ्यांक लुटपाक सुरवात केल्या. म्हापशे कमरखाजनचे सरकारी प्राथमिक विद्यालयातल्या एके चली भुरग्याची भांगराची कानातली रिंगा एका चलयेन फारायली. चली भुरग्याच्या बापायन म्हापशेच्या पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ केल्या. कोण तरी मुलगी आली पहिली शाळेमध्ये, ती आतमध्ये जाऊन टीचरला भेटली की असं असं की काहीतरी भारत मातेचं काहीतरी करायचं आहे असं मुलींचं असं हे केले. आणि त्यानंतर मग 3 मुलींना ती बाहेर घेऊन अशी गेली आणि तिथे जाऊन टीचरच्या रूमकडे जावे तुमचे असं म्हणून सांगितले आणि तिकडे नेल्यानंतर त्या मुलीच्या कानातलं काढून घेतली जबरदस्तीने. इथले मजगती मांद्र्या एक रशियन पर्यटक बिल्डिंगेच्या दुसऱ्या माळयेवयल्यान पडून पिड्ड्यार झालो. सोमारा राती मांद्र्या ही गजाल घडली. ताचे एके रशियन इश्टाबरोबर ताची केस्तावां झाली. तेन्नाच तो बिल्डिंगेवयल्यान पडलो. पोलिसांनी त्या इश्टा आड खुनाचो गुन्हा नोंद केला. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.